जेरेमियास 12वो आविसूर. जेरेमियासाचो शीण खोट्या मनशाचें कित्याक बरें जाता? तूं भोव नितिवंत सर्वेस्परा तुजे लागीं वाद करूंक हांव कोण? तरी नीती विशीं तुजे लागीं एक वाद करचोच पडटा म्हाका, कित्याक म्हूण खोट्या मनशाचें सगळें बरें जाता. घातकी मनशांक कशें म्हूण येश मेळटा? तूंच तांकां रोयताय आनी तीं पाळां घेतात. तीं वाडटात, माततात आनी फळां दीत आसात. तुजें नांव सदांच तांच्या वोंटांचेर आसा, पूण तांच्या काळजांत तें नाच. तूं म्हाका वळखताय सर्वेस्परा, हांव करतां तितलेंय तुज्या दोळ्या मुखार आसा. म्हज्या काळजाचो तूं ठाव घेताय. कितली हांव तुजी भोक्ती करतां तें तूं जाणय. मेंढरांक मारूंक भायर काडटात, तशेंच तूं म्हाका ओडून व्हर. तांकां मारून उडयतलोय तो दीस पावसोर तांकां कुशीन काडून दवर. कितलो काळ म्हूण आमचो देश सुको कोरडो उरतलो आनी केन्ना पुर्यान सगळेच कडेन शेतांतलें तोंड सुकून वेतोलें? आमच्या लोकांच्या खोटेपणाक लागून मोनजाती आनी सुकणीं मरून वेतात. तीं म्हणटात, आमचीं खोटीं कर्तुबां खंय म्हूण देवाक दिश्टी पडटात. सर्वेस्परान म्हळें, जेरेमियास, पांयांनी चलतात तांचे फाटल्यान वचून तूं थोकताय, तर घोड्यां फाटल्यान कसो म्हूण धांवतलोय? उक्त्या मैदानार तूं आपटोन पडटाय, तर जॉर्दनाच्या जोंगळांनी कितें म्हूण करतलोय तूं? सगळीं तुजीं भाव भयण पुर्यान तुज्याच कुटुंबाची मनशां तुजो घात घेतात. तुजे फाटल्यान तीं उक्तेपणी तुजेर आड उलयतात. गोड गोड पुर्यान उतरां घेवन तुजेशीं येतीत जाल्यार तांकां पातयो नाका. आपले पोरजे पासत सर्वेस्पराची खोंत. सर्वेस्पर म्हणटा, म्हज्या इस्रायेलाच्या घराण्याक हांवें पाट केल्या. म्हजें वेंचलोलें राष्ट्र हांवें सोडून दिलां. म्हज्या मोगाचे पोरजेक तिच्या दुस्मानाचे आधीन हांवें केल्या. म्हजी वेंचलोली पोरजां म्हजेर परतली. रानांतल्या शिवां भाशेन म्हजेर गरजून आयली, देखून ती म्हाका कांटालाची जाली. म्हजें वेंचलोलें राष्ट्र एक विविध रंगाचें सुकणें जालां दिसता. सगळ्याच वाटांनी कावळे तिका तोंचून खावंक येतात. चलात, सगळ्या सावजांक जमा करात, पूण पोटभर जेवून दादोशी जावंक तांकां आपयात. जायत्या पोरक्या राजांनी म्हज्या दाकां मोळाचो नाश केलो. म्हजीं शेतां मोळां तांणी पांयां पोंदा मोस्तिल्यात. म्हजो आपुरबायेचो गांव वरोणें करून सोडला. वय, तांणी हो म्हजो देश ओसाड केला. ओसाड जावन तो म्हज्या पांयांशी रोडटा. सगळ्या देशाची गोठ्ठाण जाला आनी हाची कोणूच पर्वा करिना.
ओरण्यांतल्या सगळ्या कोरड्या दोंगरां वयल्यान लूट मारप्यांचें पेडणें धांवी आयलां. हांवेंच सर्वेस्परान आख्ख्या देशाची देसवाट करूंक झूज पेटोवचें केलां. शेकान शेक देशांत खंयचेच रोचणेक शांती ना. तांणी रोयलो गंव पूण लुंवले कांटे. तांणी कोश्ट केले पूण सगळीं निर्फोळ जालीं. म्हज्या जळत्या क्रोधाक लागून तांच्या शेतांक पिकूच ना. शेजारच्या राष्ट्रांक सर्वेस्पराची बासावणी. सर्वेस्पर अशें सांगता, म्हजे पोरजे इस्रायलाक हांवें दायज कशें देस दिल्लो. ताचो नाश केला त्या सगळ्या तिच्या खोट्या शेजाऱ्यांक अशें सांगता. पळयात, तांकां आपआपल्या देशांतले हुमटून काडटलो आनी उपरांत जुदाच्या घोराण्यांक तांचे मोदलें हांव काडटलों. पूण एकदां तांकां अशें हुमटून काडल्या उपरांत हांव नव्यान तांची दया करतलों आनी जण एकल्याक परतून आपआपल्या दायजाच्या वाट्यांत आनी देशांत परतून पावयतलो. ती म्हजे पोरजेच्यो वाटो शिकलीं जाल्यार आनी जशें ताणीन म्हजे पोरजेक बाळाचें नांव घेवन सोपूत घेवंक शिकयलां तशें जिव्या सर्वेस्पराच्यान सोपूत घेतलो जाल्यार तेन्ना म्हजे पोरजेच्या कुटुंबा मदें तांकांय लेखतलो. पूण थंयचें राष्ट्र म्हजें उतर शिकूंक कबूल ना जाल्यार ताका मुळा सयत हुमटून उडयतलो आनी ताचो नाश करतलो. उलयता तो सर्वेस्पर. आयकलेल्या उतराक आमच्या काळजान जागो दिवया आनी फाल्यां परत आमी मेळया.